तर तुमचे सगळ्या नवे व्हिडिओचे स्वागत हा. आयज आमी वयता कुल्ल्या आमगेल्यात न्हय तुमी पळोवपाचो ना पळोवपाचो म्हाका खबर ना पूण आमगेल्या न्हय आमी वयता आयज कुल्ल्या आनी तुमी पळोवपाक शकता मुखार आसा 3 जाण पंटर आनी पंटर पार्टनर म्हागेलो स्पेशल हाडला रांदपा दवरला आनी म्हाका टॉर्च ना आज भाड्याक घेतला म्हाका टॉर्च आनी तूं कोण पळयता तर रांदीप म्हणटा आतां आमी वयता टॉर्च घेवपाक आमी काळोखाक वयतले हां अशें म्हणटा तो तर व्हिडिओ काडटा हांव सोंपतलें मोबायलाचेर मागीर पेटना फ्लॅश सो थंय वरची व्हिडिओ काडपाक वयता दिश्टी पडना फोक्या ओके. सो तुमकां थंय पावता तेन्ना हांव दाखयता सिस्टम. हांगसर सद्या उदका पावले आसा आनी स्वयंमान पयलींच एक कुल्ली पयला धर तिका बोणी कर बोणी केदी जावं ती तिका सोडूच तूं तुजी घालता शेणी म्हणजे दाखय किती ती नॉर्मल सायज आसा बोणी ती बोणी कंदेकान धरला बोणी पिशवी आमी हाडला आणा पिशवी दोंगडी ताकती वडती दोंगडी ओके. आनी तूं आसा वायसवळें तें आतां मेळपाना गेलें आसतलें अशें वयता आमी वयर सद्या आतां पळोवया कितें मेळटा जाल्यार आमकां म्हणजे पाणी येयला म्हणटना मेळ्ळी ना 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 बसा घालून दवरी रे. तर आमी आज कुल्ल्या येवपा नासलेले आमचो प्लॅन आसलो चिकन करपाचो बट 3 ते 4 शॉपान भोंवले आमकां चिकनूच मेळना खबर ना आमच्या हे सायडीच्यान चिकन कित्याक ना तें खंय शॉर्टेज जाली ती आनी आमी कुल्ल्या येवपा पडले आनी तें सुद्दां लेट आतां म्हाका 9 जाली आसतलीं कुल्ल्या येवपा पडलें आमकां नाल्यार आमी प्लेन एक फावट केलो म्हणटा तो फ्लॉप करपाक परवडना थंय वचोन घासपूस खावपाक म्हाका जायना म्हाज्यान आनी हे कोण आसा पळय तेंच्यांनी घासपूस खावपाक कोणाच्यान जावपाना कितें तर मांस पडपा जाय नाल्यार आमच्यान जगपाक जावपाना मरतले रोखडे 3 दिसां भितर ना रे 3 ते 4 दीस ओके. सो चिकन नासलेलें म्हणून आनी जायना जाल्यार कोणाच्यान आनी गरमी जाताली उदकान या म्हणल्यार पडपाक सद्या एक कुल्ली मेळ्ळा आमकां आनी आमी नुस्तें धरपा येयला नुस्तें तें आमी खावपाक वीर येयला आनी म्हाका कुल्ल्यो बी बेजार येयल्यो बट सिच्युएशन अशें येयलें की कांयच ना म्हणटा मागीर कुल्ल्या येवपा पडलें आमकां ओके. सो आतां आमी हाडलें तुवें स्वयंमान एक कुल्ल्यो हाडला दाखयता तुमकां या नॉर्मल सायज 2 मेळ्ळ्या आमकां सद्या तरी. राजदीप म्हणटा की तेणी एक बडेश हाडला खंय बडेश ताका बडेश फ्लॅश पॅटर मायलो फ्लॅश पॅटर ना ओके. सो बडेश हांगसर तुमी पळया हांगसर राजदीपान धरलो आसा हें कर म्हणटा ताका ती खंयची रे तो बारकेलो ए म्हणली रे हां डायरेक्ट सिस्टम केली ती गेली राजदीपान जे कुल्ले मेळना पळय तें डायरेक्ट सिस्टम करो हे पळय चप्पल तुगे हांगा स्वयं पडला हांगा उदकाक घुंवलो सामको चप्पल तेगे हांगा थंय कितें करता भाऊ ते पांयां मातशें कितें लागला पळया रे लागला काडटोपले स्वयं मातशें काडटोपले ओके. सो उदकां आसता एक फावटी एक्सपिरियन्स जावपाक जाय जाल्यार कसो जातलें वयल्यान आमी वयता बे कोणाक कितें तर पडलें हां कितें खबर ना कितें ओके. आमी वयल्यान वयता सिस्टमॅटीक आमी सायडीच्यान ते आमगे प्रोफेशनल राजदीप गेलो आहा न्हू टेन्शन ना आनी स्वप्नील गेलो स्वप्नील सामको वयतलो गोली भितर तसोच राजदीप तोंडा कोण गेलो हांगा सद्या आसा एक मासो आनी माश्या पळोवन हे भुरगे आतां मातशें म्हणल्यार तेंगे हें ना पयलीं जें आतां उत्सुकता आहलें पळय न्हू ती मातशें म्हणल्यार ना सगळे हांगा अशें भोंवता तो थंय मासा राव मातशें वयर येवनी फास्ट बोर्ड मान न्हू तो भायर म्हाका दी तूं हें घे हांव करना तो मास आसा तो दिश्टी पडटा म्हाका खबर दिश्टी पडपाना तो राव मासा आसा तुमकां कसो कळपाना तो मारता मासो फाटी लागना रे हें नाका पोच कर नाका तसो असं मरे लागलो मरे लागला तुझ्या हात केकडे करता रे गेल रे
हांगसर तुम पोवपाचें उडे ओरडे मरे माथ्याचे मार एक फावटी ओके गेलो आत गेलो मासा आमकां मेळ्ळो आसा आनी बी मोठो ना बट 2 वार ताका पडल्या सारकी जबरदस्त एक मागे फाटीर पडले ताका हांगा आनी सपनान ताका मुखार मारलो आनी चड असो मोठो पडटा मरे तो ना जितना तो मेलो तो पूण पोस्त पडपा इतलो मातसो जालो असो पूण पळोवया ओके पिशव्या घाल पयलो न्हू सिस्टमॅटीक मातसो बारीक नुस्तें मारना आतां बारीक नुस्तें मारून बेजार येयलो डायरेक्ट पावसा मारपाचें हय मागीर फाटी लागलो तेगेल्या मातसो डॅमेज जालो तो तर सद्या एक मासो मारलो आमी दोळ्याक कितें पडलें ना गेलें पूण थंय वयतलें आनी थोडे दीस रावा मातशें पावस येवन एक फावटी पावस येयलो म्हणटा आमगे सिजन स्टार्ट जातलो आतां ऑफ सिजन आसा ऑफ सिजना भितर आमी कुल्ल्यो म्हणटू आमगे 12 म्हयने मेळटा आमकां नुस्तें म्हणटू मोळी ती वायसोळी आनी सगळें तें बेजार येता मोळी खूब मेळटा बट आमी धरना आमी माशे धरतात माल तशें करून कुल्ली म्हणटू आमकां मेळटाच आनी कुल्ली पावसाक मेळटल्यो आतां मेळटल्यो आनी एक फावटी पावस येवनी नुस्तें आमी इतलें मारपाचें हे फावटी प्लॅन केलो आसा बिकॉज 1 वर्स मागीर कंप्लीट जातलें 1 वर्स आमगे व्हिडिओ करप कंप्लीट जातलें आनी 1 वर्सा आमी हें करपाची एनिवर्सरी स्वयं 1 वर्सा एनिवर्सरी करपाक नुस्तें भरपूर मारपाचें हे फावटी कोणाक जाल्यार सांगपाक स्वयं म्हणटा पावोवपाक म्हणटा मागीर व्हरपा येवपा बरें पावोवपा न्हू व्हरपा येत जाल्यार मारता आमी व्हरपा येत जाल्यार सांगा स्वयं कॉन्टेक्ट नंबर कितें खंय तुमकां मागीर दिता हांव ताका सिस्टम जाता तेन्ना ओके सो पावस येयन एक फावटी पावस येयलो म्हणटना आमी किंग ऑफ द रिंग अशें म्हणटा तशें करून सिस्टमॅटीक ओके जावन आमी कुल्ली काडटा पळोवया आनी एक सायडीच्यान भितलां एक वार मारलेली आनी पळय मातशें मेळटा जाल्यार मुखार मेळटा आमकां ते सायडीच्यान ते आसा हांव ही सायडीच्यान मोबायल मागीर म्हाका दिसता उदक गेलें आसतलें आनी हे फावटी मागीर उदक गेलें जाल्यार सामको आबारचो सपना वॉलाचे व्हिडिओ करता मागीर ओके सो मुखार वयता हांगसर रातीपण एक सामको बरो फार मारलो आनी हांव फाटल्यान मुखार उरलो बरी कुल्ली कुल्लेस रातीपान तुमकां खबर आसतलें रातीप मातसो प्रोफेशनल जालो मोठी का फोकया आतां धरी हांग धरी पिशवी थंय दवरला बरी आहा मरे ती सामकी चड बरी कुल्लेश जावपा ना म्हणलेश दोको पळय आयलो दोकेश पळय दोकेश रातीपेश तुमी यार स्वयंनी हो गंतीक बेश्टो गेलेस म्हाका ओके सो मोठी कुल्ली हांगा रातीपान कशी पळय ए पिशवी घे पिशवी हाड हांगा ना बारक्याला घेत नाका ही मोठेली तुमकां ही उडोवपाक कोता येना बरें आहा मरे फातर परतून काडली ओके सो रातीपा मातशें चड दीस पडटा त्यो स्वयं तूं मुखार कितें करता भाऊ फोन येयलो म्हाका मातशें मुखार पावले आमी आनी सपनान एक सामकी पॅकअप केला राव दाखय रे पे रे राती फोटो हां काडपा मेळना जाल्यार मारून काडपाचो रे सामकी ती केसा सिस्टम मेळ्ळें मरे मोठे दी मोठे फाट करून मोड माया ती सिस्टम हा मोबायल पळय मन हांगसर एक वायसो मारले आसा खबर ना खंय आसा तें पद्दू मरे आतां कशें काडपा तें वार घालून शुवर काड कशें काड खंय आसा तें बेश्टें आजल म्हणटा हितून वायसोळ एक मेलें हा मेलें तें शुवर एक वार मार मरे एक वार मार ओके ओके मेले ओके वायसोळें एक वायसो स्वयंमान मारलें घाल ओपन कर पिशवी ओपन कर चड मोठी ना पूण आसा एवरेजशें माश्या वांगडा तोंडां लावपा सारकें मोबायल न्हू म्हाज्या हात उदक हा ते दी मोबायल मातसो तर हात पुसता हेजो म्हणलें मुखार पया पळय देवा सो म्हणटा आमी एक बाण करपा आं कुल्ली मार म्हाजें मार नाका उदकाक उडयल रे तो आरे सा बोणेर तो राती एक फावटी ओके सो म्हणटा आमी एक बाण करपाचो कित्याक आमकां पावसा आतां आमकां बेत करपा जाय सारको रे पावसा बेत करपाचो आनी वारे बी आमी एक्स्ट्रा केल्या 2 आनी देवा कडेन पुजा लावन दवरली आसा वारे
आणि तसेच बाण करपाक जिम्मेदारी तू गेली. बाण 2 तर बाण जाय. एक बाण पावपा ना 2 जाय. 2 बाण करपाचे बेश्टे रे सेम करपा रे. चाक्र मारले काढले आणि नुस्त्या म्हणतो आमगे आसा बाकी आमगे कोंकणी आनी कितें आसा पळय सिस्टम ती आमी नुस्त्या म्हणतो करपाची. नुस्ती हे फावटी आमी धरपा आयतली केन्ना धरुना पळय लायफाक सगळी हे फावट धरपाचे कळ्ळें मरे. नुस्तें हे फावट धरपाचे ते भायर जावन काबार जाता कळ्ळें. ओके सो हांव कुल्ली तुमकां दाखयता हांव कितें जालें त्यो. पळया हांगसर ह्यो कुल्ली पिशवी आहा तितली मोटेली ती आतां हाफ जाला आनी काडपाक उरल्या आमगेल्यो त्यो समजी पुरो रे पुरो खरें तर चड कुल्ली जाल्यो. उदरिपा मागीर निवळ करपा आनी जेवपा मागीर लेट जाता. कुल्ली मेळटा खूब आमी त्यो स्कीप करीत केले खंयचे मेळना त्यो सोडून दिल्यो आनी मेळटा त्यो धरल्यो. कुल्ली मेळटा खूब रातच्यो बट धरपा बेजार येता. हांव वयर चडटलें आतां आनी तुमकां दाखयता मागीर कितले मेळटा उडय. हो कुल्ली थंय धरता उडयता धरता उडयता थंय उडयता. तर सद्या आमी वयर पावल्या तर दाखय वयर पावल्या आमी रस्त्यार दाखय. वोत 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 रणदीप बोलतो हा खोल मार तू वयची धामको हा भितर. हा वय देव आतां पिड्यार केलो. हय काड तसो काड. कुल्ली दोके तुमकां हांव कितें जालें तें पळोवया. हे घालो ओके. सो हांव रणदीक सिस्टम करता. वय देवा ह्यो पळय रे आनी त्यो काडले जाल्यार कितली मेळटाल्यो. ह्यो थोडी कुली ना जिती आसत्यो थोडी कुली ना ह्यो आनी जिती हात ह्यो त्यो हात घालूंक म्हळ्यार डेंजर जाना. मासो तुम पळया ही कुल्ल्यो आतां आमी चिली करपाची सगळें सिस्टम केल्लें निवळ करपा आनी घालपाचें ना रे समजेल. ओके पळया तुमी हांगसर सिस्टम जबरदस्त वायसोडे सगळें आपल्याला दाखयता. वते वते पिश्ट हे सगळं घाल आमी पॅकअप करया. हांगसून या सद्या सिस्टमॅटीक आमी सद्या घर पावले आसा आनी सुंदरी आमकां रावल्ले. घालपाक कितें हाडला सुंदरी सेकंडी सेकंड सेकंड पळय तेका तुवें नंबर दिया मागीर बरें तुवें आतां आमी कुल्ली वतूंक एक फावट दाखयल्यो. आतां आमी निवळ करतले. तुमकां सिस्टमाक प्रोसेस खबर आसा. निवळ करतले आनी खबर ना मातशें आमी सिस्टम पळया. तर सद्या आमी आतां डायरेक्ट पावले आसा जेवपा. पळया स्वयंपाक रणदीक सगळें सिस्टमॅटीक जेवपा लागले आसा आनी हांवें आतां घेतला म्हळ्यार वाडून दवरलें म्हाका पयलीं अबय इसवणाचो सॉरी आमगे इसवण ना रे मासो आनी कुल्ल्यो पळय सामकी खावन खावन सिस्टम जाल्या. जेवता हांगसर कशें रे रणदीप पावर सुपर शॉट ओके.